गाइस, वेलकम बैक टू अवर चैनल। कशा है तुम्हें? आई होप बड़े असते। सो आज का मेरा ब्रेकफास्ट है मायके में, तो मैं ये सारा कुछ लेके जा रही हूँ। और मेरे बालों पे मत जाना क्योंकि ना मैं जल्दी जल्दी रेडी होके आई हूँ। इंगे स्पेशलाइज ब्रेकफास्ट केलं घेऊन ना हांव, सो थोडेशें काम करूया म्हणलें ते काम करप बसता हांव आतां। ते नंतर आयज लंच बी हिंगा आमगेलें, आनी मागीर लंच जाल्या नंतर म्हादेवाक जेन्ना क्लास सोंपतली पळय 5 5:30 कितल्यां सोंपयता तो, ते नंतर आमी वयतलीं हिंग साकून। सो काम करप बसया पयलें। देवा सायबा, ही पळय माजरां कितें करताय तीं, बोंड खाता तें बी पळय इतल्यान सगळीं खांदी उडयलीं पळय तेंच्यांनी। ते बी हितून पळय गुळमां आसले पळय काडून खायले। मागीर कशें करून घेवन वयता तें। पळया पळया, तुमकां खबर आसतलें आमगे बी माजर सेम करता। सपोज बोंडा आनी तांकां एक कडेन पडना, आतां म्हाका खंय तरी काडून दवरपा पडटा तीं। ये सुपेत तेणी काडलें सगळें खात पळय। Much later. सकाळचें हांवें ना मागीर थोडेशें काम केलें आनी दनपार जेवलें, मातशें न्हिदलें। काजू वचून मम्मी मातशें हेल्प करता आनी थंय बसून मागीर वचपा जातलें। हांव ना एक खेप तुरमणांतून थोडीं फोगां बी म्हणटा आसतलीं तीं घरा कडेन पावून येयलें। आतां हांव परत व्हरपा येयला आनी ना त्या कडेन हांव हिंगा आसा थिंगा कंजीण आसा, कंजां ओके, जी समर सिजना फ्रुट्स लागता ती। त्या कंजीनी ना कंज लागली काय पळोवपा येता। ती म्हाका मेळत ना, खंय ती आसा ती आतां पळोवया। सपोज मेळ्ळी न्हू आनी आमकां कंज बी खावपा मेळ्ळी जाल्यार तुमकां दाखयता हांव कंजां। कोणी पळयलां न्हू कंज कशी दिसता ती, तांकां बी पळोवपा मेळटली कंज कशी दिसता ती रियल लायफान। गायस, ये रहा आम का पेड़। ये है ना काजू के बीचों बीच है, और ये भी है, ये वाला भी। पर ये मेरे पीछे जो है ना, ये वाला आम का पेड़ है ना, इस पेड़ के आम ना बहुत स्वीट लगते हैं। ज्या कंजिने झाड कितें जालें हिंगा आसा। कंजा आसा काय पळोवपा गेल्या? कंजा हय, हे पळय रस्त्या कडेन थिंगेल्या। ना खंय हिंगा मुखार या मेल दिसता कंजीन आसली ती, पूण त्या कंजिनेक खूब कंज लागताली। आतां आमी वयर या, ज्या कडेन मम्मी भोंवता न्हू थिंगा। हे पळय कंजिने झाड, कळ्ळें? हे पळय पळया पानां कशी दिसता ती, पूण ताका एक कंज सुद्दां ना। वयल्यान सगळें पयलें म्हळ्यार हें ना चारान झाड, कळ्ळें? ह्या झाडां तरी पातळ पातळ आसाय, पूण अशें दाट लागलें ना, चार पातळ पातळ आसाय। हेल्प करून चाल म्हागेलो आनी हांव आतां चारां भोंवता। ही पळय बडी आनी पिशवी घेवन। मम्मीन एक चाराचें झाड सांगलें, ज्या चारीनी झाडां चार आसाय खंय, खूब आहा पिकलेलीं। सो हांव ती पळयतां काडपाक। आय होप ती म्हाका मेळ्ळ्या पुरो। चारीनी झाड तरी हांवें पळयल्या, खंयची तें ती वचून पळोवपा जाय। सगळ्याक कांटे आहाय। हे पळय हिंगा, हे पळय चारीनी झाड, कळ्ळें? पूण ताका चार ना। आतां म्हाका दुसरे कडेन वचपा पडटलें। आसा एक जाल्यार आसा, खूब आहा, पूण पळयता खंय पडलें आसा काय म्हूण। हे पळय पळय कशें तुमकां कॅमेरा दिसता काय खबर ना। पळय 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 चारां लागले आहाय पळय, जितीं आहा पूण खूब आहा सारकीं। पळया मागीर नशिबां आसा पिकले आसा न्हू म्हाका मेळटलीं। हाय पिकले पयलीं चारां, पळय ना
पयात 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 ती पय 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 ए तुमकां आतां कलर सारको दिसना आसतलो मोबायलाक आतां ती चारां कळ्ळें एकलें आसा सपोज दोग जाण आसलें जाल्यार बरें जाता न्ही काडपाक पळय हिंगांनी सारकी खूब हिंग पळय आसा अशें खूब पिकले आसाय काडया ओके आनी काडल्या नंतर तुमकां दाखयता म्हादेवा बी थोडी व्हरया काडून खावपा तेका हय मेजून 5 पिंगांतली काडलाय पळय पळया अशें दिसता चारां अशें हांव पळयात पळयात आतां पळया अशी काळ्ळी जाता पिकले नंतर बी पळय अशें आसता ग्रीन कलर आतां हें सगळें डिटेल कोणाक सांगता जी कोण सिटी रावता न्हू तांकां गांवां रावता तांकां तेंचे खातीर चारां चुन्नां कणसां म्हळ्यार नॉर्मल थिंग सपोज हरी आहा न्हू जाल्यार आंबूट लागता पिकले आल्यार गोड लागता सारकें झाडां न्हू भरपूर लागता दिसता कित्याक कितें दाण्या पयल्या कळटा न्ही सगळें झोडून गेला आनी कोणी खायला म्हूण थोडी आतां बोडी घालून न्हू सगळें देंवयता सकयल आनी मागीर काडटा ओके सगळें काडल्या नंतर मेळटा तुमकां कितें आनी कोण आसल्यार तुमकां कॅमेरा धरून कशें काडटा ती बी दाखयता आसलें हांव ओके गायस आतां काडून सगळें पिश्यां भरल्या नंतर तुमकां दाखयता अपना बड़ी मुश्किल से मैंने ना थोड़े बहुत निकाले हैं हिंगा थोडे आसा पळय पळयात आनी ह्या पिशव्यां थोडी आसा पळय इतली काडला हांवें वयर वयर तुमकां दाखयता हिंग सगळ्यां ना पळय हिंगा सगळ्या पळय काळे काळे डॉट्स दिता न्हू ती सगळी काळी जावन आसता सारकी ह्या झाडाच्या वयर बी चडपा जाता पण म्हाज्यान चडपा जायना आतां पळयात एक कोण भरलो मागेलो चारांचो आतां हे वचून म्हादेवा दिता हांव A few moments later. ओके आतां तुमकां दाखयता फायनली म्हाका कितली चार मेळटी पळयात थिंगा आसतना ना मम्मी आनी पावली थिंग काजू पुनयत आनी तेंच्यान म्हाका थोडी काडून दिली सो तेजे खातीर चड जाली हांवें इल्लीशी काडलेली सो जाली आनी आयज दिसा खातीर हांवें कितली चार पुनयली ओके सो तुमकां हांव ना डायरेक्ट घरा कडेन वचून मेळटा गायस फायनली घरा कडेन पावलें 7:30 जालें ओके आनी येता आसतना पळया आतां हांव वचचें विसरलें घरा कडेन त्या घरा कडेन ओके हांव मम्मी फोन करतली वचचें विसरलें म्हणून आसा कांय ना परत वयता तेन्ना हाडटलें आतां म्हादेवा ना हांवें चार दिलें खावपाक पळयात तेका कशें लागलें तें मागे मेहनत तेका दिसता काय पळया पळय कसो खाता तो कशें आसा चारां बरी सामकी बरी थँक्यू सुद्दां म्हणना थँक्यू बाई आनी कितें हांवें इतली मेहनत केला डबल थँक्यू डबल थँक्यू डबल थँक्यू तो ना सारको जाम जावन येयला बिकॉज तेणे आयज आफ्टर क्लास क्रिकेट बी खेळटा तो क्लास आसा न्ही ती 8 स्टार्ट केल्ली आसा आनी 5 पर्यंत हांवें क्लास घेतली तेजे नंतर हांव पळय खेळपाक गेलो भुरग्यां बरोबर मागीर स्टुडंट्सान आपयलें म्हाका खेळपाक लागलो आज मागीर अशें पोवन उलय तांकां पोवन उलय एकलो उलय नाका एक कोरीक हांव पळय 4 6 मारले हांवें सो म्हाका आज बरें दिसलें कळ्ळें खूब दिसांनी क्रिकेट खेळ्ळी आनी क्रिकेट हो म्हाका आवडटो खेळ पयलींच्यान आनी जर आपयलें जाल्यार हांव नांव कसो म्हणटलो सारको सो भुरग्यांक सांग म्हणटकीर हांव कितें भुरग्यां बरोबर खेळपाक गेलो बेश्टीच नाका ती 10th भुरगीं म्हूण 5 भुरगीं आसली तेगे ती ओके आनी आतां मातशें ना घरा कडेन जे पसारा करून गेलो पळय तो क्लीन करता कपडे बी घडी बांदून दवरता